कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर 1 ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. आंबावली केपेचो हो दामोदर वेळीप गवणे काम करूनय काजीच्या सिजनात तो मुट्ट्यांचो रोस काडपाचें काम करता. सकाळी गवणे काम करता आनी रातचे वेळार मुट्ट्यांचो रोस काडटा. रोस काडपाक खंय तो मुट्टे कुशीकच्या गांवांतल्यान हाडटा. मुट्ट्यांचो रोस काडून तो दुसऱ्याले भाटयेर सोरो काडपाक दिता. हे काम करपाक दामोदराक खंय ताची घरकान्न आनी चली मजत करता. ह्याच धंद्या वेल्यान तो आपल्या घरच्यांचें पोट भरता. आतां हें काजू आसा पळय, तुमी कितें कितें करतात? तुमची फॅमिली काय आनी कोण तर तुमची फॅमिली भितर फॅमिली कितें करतात? हे काजू पुंजोवपाचे हाडपाचे तेंगे काम हाडून ते सगळे हांगा दवरतात, मागीर ते हांवें हें करपाचें. आतां तुमी कितें करता? रोस काडटात. रोस काडटात, मागीर रोस काडून एक दुसऱ्या दिता आमी थोडो तो रोस, कित्याक मागीर तो निरो काडपाक. तुमी काडटात? ना, आमी काडना. आतां ह्यो काजू आसा त्यो सगळ्यो पुंजायता, त्यो खंयच्यान हाडटा तुमी? आमी अण्णेच्यान हाडटा, बाळ्ळेच्यान हाडटा. हें आंबावली गांव? हो, आंबावली गांव. आनी आमचे आहाय थोड्यो काजू आंबाल्या. तुका कितें फायदो आसा हें करून? फायदो जाता? हे कितले म्हयने करता तूं काम? हे 3 म्हयन्याक काम हें. फायदो कितें आसा तुका? फायदो आसा तेका, थोडो मेळटा फायदो. हे सगळे हें काडून मेळटा 4-5 हजार रुपया मेळटा म्हाका. ओके, म्हयन्याक? ना, 3 म्हयन्या भितर. 3 म्हयन्या भितर कितले मेळटा? 4-5 हजार रुपया मेळटा 3 म्हयन्याक. हय, सगळे हे मागीर खर्च काडून. खर्च काडून. आनी आतां तें मशीन आसा पळय, हें दुसरी तरेनशें दिसता. हें मशीन आसा तें रोज, बाकीचे लोक पांय चिड्डून करतात. आमी पांयान चिड्डून करता पयलीं, अंदू हें मशीन हाडलां. तें कशें केलें? मेळटा तें? मेळटा. कोण खंयच्यान? हां, तुमी सांगलें तशें करून दिता. तुजें नांव कितें? दामोदर. दामोदर वेळीप. आतां तुमी हें करता पळय काजूचो, तुमी आनी गांवचे लोक करता काय आतां हें तुगेलो धंदो तुमगेली फॅमिली पळयता? आमगेली फॅमिली आमी करता ते. आतां तूं हें पळयता, हें रातचें आसा आनी तूं सदां रातचेंच काडटा रोस? हय, रातचो रात मागीर काडप. कित्याक लागून? कामाक वचून एक टायम जाता न्हय. कामाक दनपार सांजचो 5 सुट्टा हांव, तेन्ना मागीर ती हाडटा हांव तुरमणी. ओके, आतां तुका तें हाडपा आनी कोण हेल्प करता? हें मागीर बाय हेल्प करता. आनी हय, तेवूय बी हेल्प करता. आतां तुमी तिगांयनी बायल चेडून तुमी तिगांयनी म्हणून करता हें? हय. आनी हें वर्सान वर्स करता. हें मशीन ह्या वर्सा हाडलां? हय, मशीन ह्या वर्सा हाडलां. गोमंतक टीव्ही खातीर आंबावली केपेच्यान क्रिस्तानंद पेडणेकार.